माझे विषयाचे नाव कोकणी भाषेची सोबीतका। आमचो भारत देश सगळ्या कलागुणांनी भरिल्लो तसेच नटिल्लो असो देश। विंगड धर्माचे, जातीचे आणि वेगवेगळी बोली उलोवपी लोक आमच्या देशाची भरविकाय वाडयतात। दर एकल्याची आपली एक मायभास असता। चडशा गोंयकारांची मायभास कोंकणी। आवयच्या पोटांतल्यानूच आमी ही भास आमच्या वांगडा घेवन ह्या गोंयेर जल्म घेतात म्हूण ती आमची मायभास थारता। भुरगो जेन्ना पयले उतर उलयता तेन्ना तो माय भाशेंतल्यानूच उलयता। घरांत चडशे उलोवप माय भाशेंतल्यानूच जाता। जण एकल्याक आपल्या स्वताचे भाशे बद्दल अभिमान आसता आनी तो आसूंकूच जाय। जितली आमची आवय आमच्या लागींची आसता तितलीच आमची ही मायभास, आमची ही कोंकणी भास। आमच्या भाशेत कोणें कितें म्हणत जाल्यार रोखडेंच आमच्या काळजांत बांद दवरता। हो खरो आवय भाशेचो मोग, हो मोग कोंकणीचो। आजकालच्या धकाधकीच्या जिवितांत भाशेचे खतखते कांय जण अशे तरेन शिजयतात करतात की तातूंत सामान्य मनीस निर्घृण आनी करपून वता। भाशेचेर जेन्ना राजकारण करता तेन्ना मनाक खूब वायट दिसता। आमची कोंकणी भास ही खूब गिरेस्त भास। भाषा ही कोणाची जागीर न्ही। भास ही निस्वार्थी आनी स्वतंत्र आसता। भास ही निस्वार्थी आनी स्वतंत्र आसता। भाशेचेर वाद घालचे परस तिका आपणावची, शिकची, फुलोवची तशेंच विस्तृत करची। भाशा शिकोवंक उलोवंक वेगळीच आसची, ताचेर बंधन आसचें न्ही। आमची कोंकणी भास ही खूब सोबीत तशीच सरळ आनी आमची ही बोली सुशोभीत करता। आमच्या मनशाक उलोवंक भास आसा म्हूण आमी मनीस आसात, नाजाल्यार आमकां कसलो वालोर आसतलो। कितेंय उलोवंक, कितेंय व्यक्त करतलो जाल्यार भाशेचो आदार। आनी आमी गोंयकार म्हणटकच कोंकणी संवाद सादप खूब सोंपें जाता। आमी आमच्या ह्या कोंकणी भाशेक केन्नाच विसरूंक जायना। तिचो दर्जो कमी लेखूंक जायना। ती आसल्यारूच आमचो विकास जातलो। ती आसा म्हूण व्याकरण आयलें, गितां, पदां, लेख, तियात्र, नाटकां, बायबल हेर गजाली घडल्यो आनी हाच्या वांगडा मनीस घडत गेलो। भाशेक लागून कवीय घडले तशेंच बरोवपी घडले। लग्नगितां जावं वा कांतरां जावं, नाट्यसंगीत आसूं वा फुगड्यो। एक ल्हान भुरगो सुद्धा आपल्या आवय भाशेंत शिकूंक जो बरोसो दिसता तो आनीक खंयचोच विशय शिकपाक दिसना आसतलो। इतली मोगाची आनी अपुर्बायेची आसता आमची ही मायभास। एक लक्षांत दवरात, आमची कोंकणी भास, आमची मायभास हाका केन्नाच विसरूंक जायना। आमच्या आवय भाशेचो मान, आमच्या कोंकणी भाशेचो मान आमी सदांच राखूंक जाय। देव बरें करूं।